सुरवाते गीत घेऊया हे 11 देवा तो आमचो रूम पेज नंबर 5. देवा तो आमचो रूम तुका बसूंक वदूंक येता. देवा तो आमचो शेवट जिबे तुका भेटूंक दिता. देवा तो आमचो रूम तुका बसूंक वदूंक येता. देवा तो आमचो शेवट जिबे तुका भेटूंक दिता. बापा पुताक आत्म्या वंदन मोहिमा सासना. बापा पुताक आत्म्या वंदन मोहिमा सासना. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणांनो, संकश्टाच्या काळांत आमी आसा. आमकां सगल्यांक देवाच्या आदाराची गरज. संवसारांत थावन सुरू करून भारताक आनी आतां गोंयांत ह्यो केसी वाडत वेतात. आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार म्हूण साबीणमायचे मजतीन देवाची कृपा मागुया. जेजू कुलो मारुया. आमकां पाव, आमकां निवार, आमकां वाटाय म्हणून मागुया. आनी हे रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची दर एकल्याची पातखावड करून घेवया. देवा लागीं भोगसणे मागुया. आमी जेजूक आमच्या मदें राव म्हणूंक ना. जेजूक आमी उलो मारूंक विसरल्या. ह्या सगळ्या पातकाचे देवा लागीं एकामेका लागीं भोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पुर्विदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चालून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट हाडून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच वार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयण्यांनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करा म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुर्विदार देव, आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या कागलोत कोण, सोम्या कागलोत कोण. क्रिस्ता कागलोत कोण, क्रिस्ता कागलोत कोण. सोम्या कागलोत कोण, सोम्या कागलोत कोण. प्रार्थुया. उगीच रावन आमचे देश सांबाळपाक उबारुया. खरेच भाशेन सगल्यांक आमकां हे पिडेंतली वाटाय, सगल्यांक आमकां निवार, बेगीच पिडाक लागलेल्यांक पेखवणी दी आनी बरी कर म्हूण मागुया. सर्वेस्परा काकुत्सार देवा, आमचे कोश्ट पळे, आमचे ओजें ओडू कर आनी आमचो बावाट गोट कर. हे परी तुजी आमच्या बापाची जोतनाय आमकां कदीच चुकोना म्हूण ओळखून तुजेर आमचो विस्वास थीर जावं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जी आतां राजवत चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचून वायट सोडून दियात आनी बरें तें करूंक मन लायात अशें तुमी जियेतल्यात आनी तुमी सांगतात त्या प्रमाणे सर्वेस्पोर दोलबाराचो देव खरेपणी
तुमचे सगळे आसतलो. वायटाचो द्वेष दवरात आनी बऱ्याचो मोग करात. शाराच्या दारवट्यार नीट सांबाळात. असो सर्वेस्पूर दरबाराचो देव जुजेच्या उरलोल्या सोम्याची गोडयेक दया करीत. सर्वेस्पूर अशें सांगता, तुमच्या पडपाचो हांव द्वेष करता, कांटाळो दवरता. तुमच्यो दोगांची जमाती पळोवन हांव खुशाल जायना. तुमी म्हाका होम भेट तेन्ना हांव तुमच्यो भेटवण्यो नाकारतां आनी दात्या मोठ्या वासराच्या आयदनाचेर हांव नदर पर्यां मारिना. तुमच्या गिताची बोबाट म्हजे सुशिल्ली पयस काडात. तुमच्या किन्नऱ्याचें संगीत म्हज्या कानार पडूंक दिवं नाकात. थांबनासतना व्हांवतल्या वाळा भाशेन जावं दी तुमचें प्रमाणीकपण. देवाचें उतोलें. आमचो जबाब जावं दी. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. सगळीं म्हणुया, प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. आयक म्हजे पोरचे सांगता तें आयक. इस्रायला तुजे विरुद्ध रुजवात दिता. हांव देव, होय तुजो देव. जबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. तुज्या योजनांनी कसलीच चूक म्हाका मेळना. तुजें होम बी सदांच आसात म्हजे मुखार. तुज्या घरांतलो आनी एक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिंडांतले बोगडे बी म्हाका नाकात. जबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. कित्याक रानावनांतलीं सगळीं सावजां आनी हजारांनी म्हज्या दोंगराचेर भोंवतात. त्योय मनजाती म्हज्योच. मळबावेलीं सवणीं सगळीं म्हजे वळखीचीं. जमनीर चलतात ते सगळे म्हजे आदीन आसात. जबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हाका चड भूक लागली हांव तुका सांगपाचो ना. कित्याक वसुंधरा म्हजी आनी तिचेर बोल्लां तितलें. हांव कितें बॉयलाचें मांस खातां वो बोकड्याचें रगत पियेतां काय. जबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उचारून तुका कशें बुदवाडटा आनी परत परत म्हजो घोराळ तुज्या ओठाचेर कित्याक. तूं तर म्हजे सुमतीची कोत्ताय बेपरवा आनी म्हजी उतरां वाऱ्यार वचून दिताय. जबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. उद्गार. सर्वेस्पराक चोय आपल्या उदार कुशीन स्वता उतरा वरवीं. आसूं मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. इमान तुका. गादारा प्रांतांत दर्याचे पेले तोडी जेजू आयले उपरांत देंवचार बसलेले समाधींतले भायर सरून आयिल्ले दोग मनीस ताका मेळ्ळे. इतले भिरांक उलटे आसले की कोणाकूच ते वाटेन वचूंक काळीज जायनासलें. आनी ते बोब मारूंक लागले, जेजू दाविदाचे पुता, आमचे सोरी तुका कसलें काम आसा? वेळ पावच्या आदींच आमकां वळवळावंक आयलें कितें? ते आसलोले थंय थावन मातसो पेल्यान दुकरांचो एक व्हडलो हिंड चलतालो आनी देंवचार जेजू लागीं अशें प्रार्थून मागूंक लागलें, हांगासरले आमकां भायर घालताय जाल्यार दुकराच्या हिंडान आमकां धाड. आनी तांणी ताका म्हणलें, वचात. आनी ते भायर सरून दुकरांनी वचून रिगले आनी सगलो हिंड नेटान वचून कळसा वेल्यान दर्यांत उडकी मारून बुडोवन मेलो. राखणे पळून गेले आनी नगरान येवन घडलेलें आनी देंवचार बसलेल्यांक कितें जालें तें सगळें तांणी पळीत केलें. हें आयकून नगरांतलो सगलो लोक जेजूक मेळूंक भायर सरून आयलो आनी ताका पळयना फुडें आपल्या गांवां भायर वच म्हूण तांणी ताचे लागीं मागूंक लागलो.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणांनो, जेजून जायतीं उचोरयां आनी मिलाग्री केली. आमी जाणा कितलींच उचोरयां ती. तातूंतली एक मिलाग आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता. सो जेजू देंवचार बसलेल्या मनशाक बरो करता, तांचे वयले देंवचार काडटा आनी तांकां पेखोवणी दिता. लोक देवाक दिनवासचे सुवातेर, देवाचे उपकार आठोवचे सुवातेर आनी जेजूक आपल्या मदें राव म्हणजे सुवातेर जेजूक धांवडायता. जेजूक आपल्या गांवा भायर वच म्हणटा. कित्याक काय? कित्याक तांचें लक्ष त्या दुकरांचेर, तांचें लक्ष आपल्या धंद्याचेर, तांचें लक्ष मनशाचेर न्हय, मनशाच्या बरेपणाचेर न्हय, देवाचेर न्हय, पूण आपलो धंदो पिड्यार जालो म्हणून जेजूक ते धांवडायतात. बाबड्यानो, आमच्या जिवितान अशेंच कितें घडटा. देवान सगळें जायतीं उचोरी आनी मिलाग्री केल्या, पूण जायते फावटी आमचें लक्ष आमी मनशाचेर देखून जेजूचेर, देवाचेर लावचे सुवातेर आमी आमच्या धंद्याचेर, वस्तूंचेर, गिरेस्तायेचेर लायता आनी देवा कडल्यान आमी पयस वयता आनी देवाकूच आमच्या जिवितांतलो धांवडायता. हाचे पयले वाचून आमकां सांगता, सगळीं देवसांवां केलीं पूण प्रमाणीकपणान तो चलना, ते कसलेच फायदो ना. म्हणटच आयचे जबाब आमकां सांगता तसो प्रमाणीक मनशान देवाची सोडवण दाखयता. वय प्रमाणीकपणान जिवया आनी आमकां देवाची मजत मेळुया. सगळ्यांक आमकां वायटा विघ्नांतल्यान निवार. मनशाचेर लक्ष घालतना मनशाक वाटाय म्हण मागुया आनी देवाचे मजतीक बगर बगर उलो मारुया आनी जेजूक सांगया, जेजू आमच्या सांगाता राव. बेचोने गीत घेवया. C30 रुपये भांगार मागिनाय. Saiba amchi kaza tu kaza koshin wo punne ta tu ka amchi kaza ubata tuja moga gaudeta amchi kaza तुझ्या मोगा गावडेता आमची काजा उबाता तुझ्या मोगा गावडेता आमची काजा उबाता तुझ्या मोगा गावडेता. म्हज्या भाव भयणांनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पुरवितात देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकान मनीक आमच्या नाके पयसो बेचार दावा सर्वेस पोर मानून घेवं. काकूत सारा बाबा, आमी तुका विस्वासान भेटयता ती देणी मानून घे. आमी भोगता त्यो दुखी कोंती ह्या बलिदाना वरवीं स्वादीक परमळाचो येवन जावं तुजे मुखार पावूं म्हूण आमी मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा ताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पुदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर थाय जेजू क्रिस्ता, तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या उनोद शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतलीं आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आग्वार मरयेची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मन्नाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवणपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली.
देखून देवदूतां आनी सोमेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन एकाच तळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्फोर तूं, स्वर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बाबा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोरची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातली पियेया. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट पुरगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमया संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, तुज्या मन्नाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणुची काज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आमी तुजी सेवा करूं. आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. म्हणजे तुजी कूड आनी रगत शेवतेला आम्हा सोमेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बाबा, फिलीप नेरी आमच्या गवणी बाबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवास करून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणाची काकूत कर. तांकां दुरिश्टा वतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया करून मागता. आग्वार मारी देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागन जुजे बागेवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर बागेवन सेवाजा बरोबर बागेवन फशी शेवेरा बरोबर सासणाऱ्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजी मोहीम गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवेदार बाबा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. देव आमचो रोम आनी शेवट आमचें जिवीत देवाच्या हातान घालुया. सगळ्या वायट विघ्नांतली सगळ्याक आमकां निवार म्हणून मागुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणी पडोवंक दिनाका वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण्णारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाचन उतरेकता. तर आमकां तुज्या दारकाकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुशी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां आशिल्लें दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचें न्हय तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सुनाका तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकांक मोगान शांती दियात.
देवाचे शेले संवसाराचे पाप कटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलीच्या जेवणाका पयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितरचें म्हाका फावना पूण तुज्या कास्तान म्हाका भलायकी मेळटली. सोमी म्हणटा, म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितेंय मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो. मागात आनी तुमकां मेळटलें आनी असो तुमचो संतोश पूर्ण जातलो. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बाबा, दिव्य जेवणान आमकां नवो जीव मेळ्ळा. ताच्या पोळान आमच्या फुडल्या कश्टांचो भार उदार काळजान उखलून घेवंक आनी गरजेंत आसलेल्या आमच्या भावा भयणीक आदार दिवंक आमी पाटी सोरना जावं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर परवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात ताची शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडुपकार. माये पेरपे सुकुरीचे तुज्या भुरग्यां पासत विनोती कोर. माये पेरपे सुकुरीचे तुज्या भुरग्यां पासत विनोती कोर. माये पेरपे सुकुरीचे तुज्या भुरग्यां पासत विनोती कोर. सुदेव जावं पवीत आनी खोत नासलेलो कोर भोव बागेवन आंकवार मारयेचो. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवीत जावं. तुजें राज आमकां यो. तुजी कशी स्वर्गांत तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणें पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. नमान मरिये कृपेन बोल्ले सर्वेस्पोत तुज्या थायसा उस्त्रे अमनेत सुदेव आनी सुदेवचो पूत जेजू. बागेन मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्रात्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. तुज्या कोरपा आनी आंकवारीत तूं व्हरतली निर्मूळ माग आमचे पासून बापा लागीं ताच्या पुताक तुवें जोडून दिलोय. प्रार्थुया. ए देवा, तुवें खोत नासलेल्या कोरपा वरवीं बागेवन आंकवारीच्या तयार केलें पुरतें बिराड तुज्या पुताक आमी प्रार्थना तुका जो दोळ्या मुखार घेवन मौन ह्याच पुताचें सांबावली तिका सगल्या खोतांतली मेळून घेवंक आमकां तिच्या मागण्यान येवच्याक तुजे सरशीं नितळ जावन सगल्या पातकांतले जेजू क्रिस्ता आमच्या दुनिया वरवीं अशें जावं. मागणें नोवेनाचें. हे माये पेरपे सुकुरीचे पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांया लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी दवरता तुजेर सगलो म्हजो विस्वास. हे माये काकुची तुच्च रे हांव आयकतां सगल्या तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बोरमाश्या पातक्याच्या. जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरमासो पाव म्हाका मोका पासत जेजू क्रिस्ताच्या. उगोड तुज्या हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दिता. दिलो देखून म्हाका ताचे पुतीन
अविस्वास तुजे थाय खात्री जशें हांव सोत मानता म्हज्या सासणाच्या साल्वासाची कोटा जाय ते पावटी निर्भाग्य जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जोईत वतलो हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्या तुजेर पातयो पूण भियेता पातकाचे ताळणेन तुजो आदार मागोना जायत म्हूण आनी ह्या वरवीं इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो हो पळय व्हरता तो उपकार जो मागता तुजे थाय सायबीण मागीर उलो मारुया सगल्यांक आमकां गोंयच्या एका एका गांवांत भारताच्या एका एका गांवांक संवसारांतल्या सगळ्या देशांक रावतल्या सगळ्या मनशांक आमकां ही कोवीड पिडीतली निवार आमकां भलायकी दी आमकां वाटाय म्हण मागुया आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोंक अदीक करून हेमकोणाच्या चौकाच्या वेळार स्वरांच तुका उलो करूंक आनी म्हणून तुका ए मोरये आदार म्हाका दी माये पेरपे सुकुरीचे निर्मी नाका हांवें जाणू म्हज्या देवाक अशें जावं नमान मोरये कृपेन उरले सर्वेस्पो तुज्या थायसा उस्त्र्यामने सुदेव आनी सुदेवचो पूज जेसू भगिंती मरे देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन उरले सर्वेस्पो तुज्या थायसा उस्त्र्यामने सुदेव आनी सुदेवचो पूज जेसू भगिंती मरे देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन उरले सर्वेस्पो तुज्या थायसा उस्त्र्यामने सुदेव आनी सुदेवचो पूज जेसू भगिंती मरे देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन भागविंदी मरिये आदार दी अदृश्टांक सांपडलेल्यांक मजत खोर ओस्कोत कालदाच्यांक खुशाल खोर दुकांक उडयलेल्यांक माग पुरजे पासून जा शेरांतीन देवाच्या मणयाऱ्याची विनोदखोर सगल्या देवाक भेटवलेल्या अस्तऱ्या पासून फावो कर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो तुका केलो आमचो आसरो ही सायबिणी आदार दिनार कर्जात आनी दुखी कोतींत प्रार्थुया हे दुनिया जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मोरयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजापाच्या उपकाराक आमी मान दिता आमी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावं तिच्या मायपणाचो आलाशिरो बगूंक पावूंक सदां काल फोल तुगे सोडवणेचो तुजो जियेत्यान राजवत चलयताय सासणाच्या सासणाक अशें जावं पाप सापाच्यान देसा पासत आमच्या बाबा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां आतांने पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरिये कृपेन बोल्ले सर्वेस्पो तुजे थायसा उस्त्र्यामने सुदेव आनी सुदेवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन शेवटाक गीत घेवया T53 स्वादीक तुजें नांव मारिये स्वादीक तुजें नांव मारिये मोगान उजळटा भुरग्यां पोरतान मारिये काळजान तें सांबाळटा स्वादीक तुजें नांव मारिये मोगान उजळटा भुरग्यां पोरतान मारिये काळजान तें सांबाळटा मारिया मारिया
मोदोर्गीत म्हज्या तोंडात गुरबेजून म्हज्या